मोगळा बाबा भयणीनो, जो मनीस आपलो आपल्याच जिवाचो मोग करता तसो पेल्याचो मोग करचो असो मानामेन आमी आयकला. पूण आज जेजू म्हणटा, जो कोण सगळो संवसार जोडटा आनी आपलो जीव उबडायता कसलो फायदो? आपलोच जिवाचो मोग करता, आपलो जीव सांबाळटा तो मनीस जीव होगडायतलो. हे ऑपोजीट टू the पयलो मानामेन म्हणटा, आमचो मोग करता तसो पेल्याचो मोग करचो. पूण आतां जेजू म्हणटा आपल्या जिवाचो मोग करता तो जीव होगडायतलो. आप ताचो तुमचो खुरीस खांदार मारून म्हज्या फाटल्यान येयात. आमचे आधुनीक काळाक खोटी खोटी वस्तू सत म्हणून सांगून जितले मालमत्ता शक्ती आमकां जाय, मान सन्मान जाय ह्या संवसारान, तितले आमकां आवडटा. ह्याचे आधुनीक पिढयेक मान सन्मान जाय, मालमत्ता जाय, शक्ती जाय, म्हणजे आपलेपणा तांकां व्हडवीक. हें सगळें जेजू म्हणटात, तुमकां संवसारी जिवीत आवडटा जाल्यार सर्गीचें जिवीत तुमकां आवडचें ना. तर हे संवसारी जिविताक पाठ करूंक गरज, जें तुमकां देवा पासून पयस करता, मनशां पासून पयस करता ती सोडून दियात आनी जी तुमकां देवा तांय घट करता, मनशां मदें बरेंपण दिता तसल्यो वस्तू तुमी सोदात. आमी पळयता आवय बापूय कितलें काम करून जीव झरोवन आपल्या भुरग्यां खातीर वावुरतात. कसलें काम? नुस्तें पयशे पयशे गिरेस्तकाय गोळा करूंक, आनी तांकां दिसता ती गिरेस्तकाय भुरग्यांक दिली म्हणटी ती खुशी जातली आनी तांची देखरेख करतली. खोटा, कांयच खरें न्हू. भुरगीं आळसायेन भरतात, उलट आवय बापूयक तांकां पळयनात. कित्याक ल्हान आसतना तांकां तो मोग मेळोंक ना तांकां आवय बापूयचो. नुस्तो वस्तू, पयशे, मोबायल जाय तें घे आनी म्हाका त्रास करिनाका. तर असलें जिवीत जेजू म्हणटा तुमकां खुशालकाय दिवची ना, मनशापण दिवची ना, सासणीक जिवीत दिवची ना. म्हजो ताळो आयकात. काल आमी शुभ वर्तमानान आयकलां, देव बाप म्हणटा हो म्हजो मालगडो पूत, तो सांगता तें आयकात. तर आमकां प्रत्येक जाणांक देवाची येवजण आसा आनी ती कितें तें सोदून काडूंक थोड्यांक मरो पर्यंत तें खबर ना, सजमना. दुसऱ्यांक ती आयकतात देवा देव कितें सांगूंक सोदता, आमच्या जिवितांत देवा कितें जाय तें आयकतात. तर असली कृपा देवाची उतर आमकां कितें आमच्या जिवितांतल्यान कितें जाय तें आयकूंक कृपा मागुया. आनी सांत निकोलास फ्लुये हो अशें मागणें करता, म्हज्या देवा म्हज्या दोनया, म्हजे कडून सगळें व्हर जें म्हाका तुजे पासून पयस दवरता. म्हज्या देवा म्हज्या दोनया, जें सगळें म्हाका दी, जें म्हाका तुजे लाय ओडून हाडटा, तुज्या गोपान दवरता. देवा म्हज्या देवा म्हज्या दोनया, म्हजें आपलेपण म्हजें जिवीत तूं व्हर आनी सगळें म्हजें जिवीत तुजें जावं दी. हे प्रत्येक वाक्यान आमी आमचे आपलेपण, आमचे आपस्वार्थीपण हें सगळें साक्रिफीस करून, दंडवण करून, आमचोच खुरीस उबारून जेजू बरोबर सासणीक जिवीत मेळूंक आमकां वावरूंक कुरपा दिता.